मोगळा सम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांत आमी समर्पण दिता. पवित्र आत्म्या तुका हांगासर स्वागत म्हणटा. आमकां तूं शिकय, आमचे लागीं तूं उलय, तुज्या उतरांत तावन आमचे कडेन तूं उलय. प्रत्येक जावन कितें आमी शिकोंक आसा गी, कितें आमी आशे जाय गी, कितें आमी मागा जाय गी, कितें आमी आमी आमच्या जिवितांत एप्लाय करी जाय. आमी आमच्या जिवितांत बदलून आमच्या जिवितांत कितें सतां शिकोंक आसात आनी खंयच्या सतांक आमी विधेय जावन आमच्या जिवितांत तें दाखोवन दी जाय गी. तें सकट आमचें तें तूं हाडच्या खातीर तुका एक समर्पण करता. पवित्र आत्म्यातूनच आमकां शिकय, हितूनच आमचे लागीं उलय. तुज्या उतराचेर तुजो उतरांत तुजो तूं जीव घाल आनी आमचे लागीं तूं उलय. आमच्या मोदेगांत तुका महिमा जावं दी, आमच्या जिवितांत तुका महिमा जावं दी, आमच्या सभेंत तुका महिमा जावं दी. हांगासर ह्या माध्यमांत तुका महिमा जावं दी. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. ओके, सो आमी धर्मदूताच्या कृत्यांत 18व्या अध्यायांत आज आसा. सो आदल्या हप्त्यांत आमी पळयलें पावलाचें दुसरें मिसांव पयण तें ऑलमोस्ट आखेर जावच्यार आसा. ओके, थोडे सांगतात दुसरें आनी तिसऱ्यांत तें दुसरें आनी तिसरें मिसांव पयण म्हणच्या बदलाक एजियन मिशन म्हूण ह्या त्या दर्याच्या त्या बोवारी ताणें त्या दर्यांतल्यान पाशार जावन तें आरंभ केल्लें तें एकच म्हूण सांगयत म्हूण थोडे सांगचे आसात. पूण आमकां तें अंत्योक सभेंत पावन थंयसर बायसर वचून परत फाटी येता म्हणसर आमी एक पॉयंट म्हूण आमी तें आमच्या स्टडी खातीर आमी तशें धरता. सो आदल्या हप्त्यांत आमी पळयलें तें थेसलोनिका म्हळ्यार ग्रीस देशांत सांपावलाचें तें मिसांव वावर. थेसलोनिका, बेरिया आनी आथेनांत 3 जाग्यांनी ताणें वेचें थंयसर सेवा करची आनी थंय तावन ताणें बायसरचें तें आमी पळयल्या. आमी कोरिंत शहराक येवन पावचें आमी आदले फावटी थंयसर आमी पळयलें आनी थंयसर आमी रावयलें. ओके, आथेना तावन कोरिंताक 80 किलोमिटर्स म्हणलें आमी पळयलें. सो कोरिंतांत येवन पावचें थंयसर आनी थंय तावन आयची स्टडी आमी आरंभ करया. थंय तावन आमी ध्यान करया आनी देव आमचे लागीं उलोवं दी. देव आमकां सतत दाखोवन दिवं दी आनी आमकां आशिर्वादीत करूं दी म्हणलें म्हजें मागणें. आनी आमची आशा आनी खुशी तीस जावं दी. त्या उपरांत पावल आथेनांतलो बायसर कोरिंताक आयलो. थंय ताका पोंतांत म्हळ्यार पॉंटस त्या जाग्याचेर जल्मल्लो आक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो. तो आपले पतीने प्रिसिल्ला संगी इटली तावन आयलोलो तितलोच. कित्याक सोमेस्त जुदेवांनी रोम शहर सोडून वचा जाय म्हणून क्लॉड चक्रवर्ताची हुकूम जाल्ली. पावलान तांकां भेट दिली. आपणा बरीच तांकांय तंबू करची व्याप्त आसली देखून टेंट मेकर्स म्हणून आमी पळयता. पावलूय तशेंच करतालो. ताका कुमोक जावचे खातीर ताचो कर्स हेच्या खातीर दिसपडतो ग्रासा खातीर ताणें तें काम करचें आसलें. ओके, सेवा तो करतालो. सेवे सांगत आस हें काम तो करनासलो कित्याक म्हळ्यार कोणाचेर एक बर्डन जायनासलें. सो पावल आनी आक्विला आनी प्रिसिल्ला ती एकच कसब तांचे एक काम एकाच तराचें जाल्ले वरवीं देव तांकां सांगता हाडटा. ऑफकोर्स देवाचें येवजन आसलें प्रिसिल्ला आनी आक्विलाच्या जिवितांत आनी तांकां सेवकी देवान आपयल्लें. ते एका मिनिस्ट्रींत तीं आसचीं आनी पावलो सांगता भोव लागशिल्ल्यान एक लिडरशीप रोल ती वावून व्हरचें जबाबदारेंत चलचें तें आमी पळयता. सो हांगासर तीं सांगता मेळटात. देव तांकां सांगता हाडटा आनी तांच्या त्या बॅकग्रावंडांत आवनी आनी देवान तांकां ओडुल्ले वरवीं पावलाक तीं सांगता मेळटात. आपणा बरीच तांकांय तंबू करची व्याप्त आसली देखून पावल तांगेरच रावलो आनी तांचे सांगता वावरूंक लागलो. ओके, आनी थंयसर तांची हॉस्पिटॅलिटी आमी पळयता. तांचे घराणें तें उक्तें करचें. ओके, थंयसर रावूंक, वस्ती करूंक, सांगता काम करूंक आनी सांगता सेवा करूंक. ओके, तांचे सांगता
वावरूंक लागलो. तर एक साबत दिसा सिनेगोगांनी तर्क करीत जशें जुदेवांचें तशें ग्रेकांचें मन परतूंक तो प्रयत्न करतलो. सिलास आनी तिमोथी मासिदोनिया तावन थंय येवन पावतस पावल आपलो सगळो वेळ देवाचे उतार परगट शांत करसूंक आनी जेजूक क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो. ओके, सो थोडी स्वता हांगासर आमकां पळोवंक मेळटात. कितें म्हळ्यार एक कोरिंथ शहराक तो पावता आसतना पोर्ट सिटी, ओके, ते एक व्हड शहर त्या काळाचें. तारवां वचून रावचो जागो, तारवांनी लंगर मारून थंयसर व्यापार करचो जागो, तारवार आशिल्ल्यांनी त्या जाग्याचेर वचून बेट करचो जागो. मस्त संगती. आनी एक कोरिंथा विशांत आमी पळोवचें जाल्यार आमी कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांनी पळोवचें जाल्यार आमकां कळटा. ते कोरिंथ शहर कशें आथेन्स शहर, एथेन्स तें एक सबार कंचपुरा ते मुर्ती बोंबी या नीज देव न्हय आसली कंचपुरा थंयसर दिवळां म्हणलें बरी या कितें आसलें गी थंयसर. तशेंच त्या संगती खातीर तें फेमस जाल्लें, तें प्रख्यात जाल्लें एथेन्स. थंय संवसाराचेर आशिल्ल्या हर एका देवांक दिवळ म्हणलें बरी आसलो, जागो आसलो आराधन करूंक. आनी खंयसर मनीस सोडून गेल्यार खंयचेय देवाचें नांव विसरून गेल्यार या सोडून गेल्यार म्हणलें बरी. आनी एक वेदी थंयसर आसली ती अननोन गॉड, ह्या नांव कळीत नासल्या त्या देवाक म्हणचो. सो कोणी चुकोवन गेला जाल्यार ताकाय बेजार जावचें नाका म्हणलें बरी. सो ताकाय थंयसर आराधनाक अवकाश म्हणलें बरी थंयसर आसलो. तसलो एक जागो. आथेनाच्या सांगाता कंपेर करता आसतना कोरिंथ शहर आनी एका संगती खातीर तें एक नांव वेल्लें जावन आसलें. आनी तें जावन आसा एक पोर्ट जाल्लें उर्वी. थंयसर पोर्ट म्हणल्या खातीर मात्र न्ही, तेंचे ते दिवळू या थंयसर तांणी पुजा करचे ते एक गॉडेस म्हणलें बरी. एफेजांत तशेंच ह्या पोर्टांत तसले पुरा संगती आसली. एफ्रोडायटीस म्हळ्यार लैंगीक संगतीक, ह्या संगतीक एक हातोटी आसली या त्या संगती खातीर पुजा करचे एक स्पिरीट बिईंग थंयसर तें नांवाडलेलें. आनी त्या लैंगीक संगते खातीर, अनिश्कळ संगते खातीर तो जागो एक जिवनशैली असो तो जागो म्हणलें तसलें आसलें. तसल्या जाग्याचेर सांत पावलो येवन पावता. ओके, सांत पावलो थंयसर सुवार्ता हाडून थंयसर तो पावता. एथेन्ना तावन थंयसर तो येता. ओके, थंयसर ताका मेळटात आक्विला आनी प्रिसिल्ला, ओके, टेंट मेकर्स. ती कित्याक कशें थंयसर येवन पावली म्हणलें आमी पळयता. तांचो हो गांव, पूण ती रोमांत आसली. रोमांत तावन तांचो चक्रवर्ती क्लॉडियस तो थंयसर एक आज्ञा हें करता, जुदेवांनी सगळ्यांनी सोडून वचा जाय म्हण. आनी हिस्ट्री आमी पळोवचें जाल्यार एक जस्ट इन पासींग हांव सांगूंक आशेतां कित्याक कारण गी म्हळ्यार थंयसर एकलो क्रेस्तूस म्हणलो एकलो तो थंयसर एक रोमाच्या अधिकारा विरोध तो ती कशें वावर करता या तो रेबेलियन तो आसा करता थंयसर. आनी ताका मस्त जाण क्रिस्तांव लोक ताका सपोर्ट आशिल्ले या जुदेव लोकां मदले क्रिस्तांव म्हणच्या बदलाक जुदेव लोक थंयसर ताका सपोर्ट आशिल्ले म्हणून तांकां थंयसर आशिल्ल्यांक ते सगळ्यांक ते कितें करतात ते तुमी हांगा तावन सोडून वचा जाय म्हणून तो अधिकारी रोमा चक्रवर्ती तो सांगता. एम्परर क्लॉडियस क्रिस्त शका 49-50 थंयसर एक क्रेस्तूस म्हणलो तो कितें करता तो एक हांच्या विरोध तो एक रेबेलियन आसा करता म्हणल्या खातीर
आनी जुदेव ताका सपोर्ट आसात म्हणून हो चक्रवर्ती चिंता देखून तो सक्कड जुदेवांक थंयच्यान भायसर वसा जाय म्हणून सांगता. सो ते येवन हांगासर कोरिंतांत येवन ती पावल्यांत. ती नोविन्स येवन पावल्यांत. चड तेंप थंयसर जावना रोमान तावन आयिल्ली आनी हांगासर सांपावली थंयसर पावता आनी ती सांगाता मेळटात आनी थंयसर तांचे सांगाता पावलाक थंयसर रावोंक अवकाश कर्ण दितात. ओके. सो पावलाचें एक कितें गे म्हळ्यार एक ताचे तावन आमी शिकता कितें गे म्हळ्यार तो सेवा करता आसतनाच आनी ताका कोणाकय बर्डन जायनातलें बरी ताचें तें कितें तो खंयच्यान हेळिल्लो गी तें मुखार सुन व्हरता आनी तेंच तो उपयोग करता सुवार्ता दिवच्याकी साध्य जावचे खातीर. आमी पळोवचें जाल्यार आक्विलाक आनी प्रिसिल्ला की तांचे मुखांतर एक सुवार्ता दिवंक ताका साध्य जाता आनी सांगाता मेळोन ती काम करता. 2 संगती हांगासर. एक तो कोणायकी क्रिस्तांवांक या क्रिस्ता थंय आयिल्ल्या सभेक ताणें एक बर्डन जावन नजो ह्या नव्या सभेक ताणें बर्डन जावन नजो ताणेंच हातान वावर करून ताणें घोळून ताणें आपले दीस पाशार करूंक सभेचेर चड तें बर्डन जावन नजो म्हणल्या खातीर तो एक करता. दुसरें तें केल्ले वरवीं तसलेंच काम करतले कोण आसात गी तांकां सुवार्ता मेळोवंक सुवार्ता दिवंक ताका साध्य जाता. ते सांगाता मेळटा आसतना करता आसतना. सो आमकां हांगासर एक लिसांव कितें आमी पळोवया. एक लिसांव हांगासर आसा आमी खंयचे बिजनेस करता या खंयच्या जाग्याचेर काम करता तसल्यांक आमकां सुवार्ता दिवंक आमी खंयसर आसा थंयसर आमकां सुवार्ता दिवंक एक अवकाश आसा. सुलाभ जाता आमी तें गळसियेत आमी गळसीत गी म्हणलें एक क्वेश्चन मार्क. मोगाच्यान एक संगत म्हाका सांगूंक जाय आसली. मस्त संगती आमी बायबल स्टडी करतना जावयेत संदेशान जावयेत आमी सबार फावटी आयकून तें विसरता. ह्या दिसांनी सोमी एक सत म्हज्या काळजाचेर चड एक बर्डन घालतें आसा. कितें म्हळ्यार आमी इल्लेपणी कितें आमी शिकता थोडे फावटी आमकां स्पेसिफिकली देव उलयता तें आमी बरोवन दवरया खंयसर बरोवन दवरया. आमी तें मागण्यांत व्हरया आनी तें आमच्या जिवितांत तें अळवडसूंक जिवितांत तें करच्याक आमी प्रयत्न करया. ल्हानशें जावयेत 1 या 2 संगती जावयेत या 3 संगती जावयेत या खंयचें आमकां देव स्पेसिफिकली उलयता तें करूंक आमी प्रयत्न करया. आमी एक कमिटमेंट करया. सोम्या ह्या मुखार हें सत म्हाका तुवें कळीत केल्ल्या खातीर ह्या मुखार हांव पेसाडटलो तुज्या कृपेन तुज्या आत्म्यान तुज्या अभिशेकान म्हाका तूं बरो म्हूण सांग. ओके. दुसरी संगत आमी पळयता पावलाची केदाळे ताणें तें वावरचें. ऑलरेडी सांगलें हांवें ताणें काम करचें तें. ओके. थोडी देवाच्या उतरांत आमी पळोवचें जाल्यार हांगासर वाचल्लें सोड न्हू 3ऱ्या अध्यायांत आनी 3ऱ्या वचनांत आनी 5व्या वचनांत. सो हांगासर आमी पळयता ताणें तें करचें. आपणा बरीच तांकां तंबू करची व्याप्त आसली देखून पावल तांगेर रावलो आनी तांचे सांगाता वावरूंक लागलो. सो तो वावरूंक लागलो. ओके. केदोळ म्हणसर वावरूंक लागलो आमकां तें कळीत ना पूण ताची सेवा मुखार वेता आसतना सेवेक ताणें ताच्या हातांनी गळोवन तें करून ताका सपोर्ट करची गरज ना म्हूण दिसता आसतना तो चड वेळ सेवेक दिवचें आमी पळयता. हांगासर मुखार आमकां वाचूंक मेळटा. ओके. थंयसर वाचतना आमी तें पळोवया. पूण 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 वर्स 12 आमी वाचचें जाल्यार आमकां थंयसर थोडीं सतां आमकां कळटात. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4 12वें वचन आमी वाचचें जाल्यार वावर करून आमच्या हाताचीं बोटां जरयता आमचे वयर शिराप घालतल्यांक बरें मागून आशिर्वाद दिता आमकां मेळटा ती दोनी आमी कुशेन सोंसून व्हरता. तो कितें म्हणटा वावर करून आमच्या हाताचीं बोटां आमी जरयता. म्हळ्यार तो वावर करचो मनीस जावन आसूं. ओके. दुसऱ्यांचेर डिपेंड जावंक म्हूण न्ही बगार ताका कितें गरज आसा तें तो
वावर करून तो वेळ वेस्ट करिनातलो बगार त्या वेळाचेर तो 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 वावुरतलो. फर्स्ट थेसलोनियन्स 2:9 आमी पळोवचें जाल्यार आनी एक उतार थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. थेसलोनिकांक पयलें पत्र 2 अध्याय 9वें वचन. भावां भयणीनो, आमचे वावटीचो आनी मिनतेचो तुमकां उगडास आसतलो. तुमकां आमी देवाची सुवार्ता परगडटना तुमच्या मदल्या कोणाकच आमी एक वजें जायना म्हूण दीस रात आमी काम करन आशिल्ल्या. ओके, सो हांगासर परत आमी पळयता पावलाचें काळीज कशें आशिल्लें. तें सुवार्ता दिता आसतनाय आनी कोणाक बरयलां? थेसलोनिकांक. आमी थेसलोनिकांत ती पळयता ते वावर करताले. आमकां कोरिंथ घरांत बरयता आसतना थंयसर आमकां स्पेसिफिकली तें कळीत केलां, पूण पावलाचें तें मिसा वावरांत केदाळय तो कितें करतलो म्हणलें आमकां कळच्या खातीर हांगासर आमी वाचता. ओके, थेसलोनिकांक ग्रीस आमी आदल्या स्टडींत पळयलें, थंयसर आमी हाचे विशयान उल्लेख करूं ना, पूण थेसलोनिका घरांक बरोवन तो सांगता आनी तांकां तो उडास करता कितें तशें आमी करतले म्हूण सांगून. ओके, सो सांत पावलाचें टेस्टिमनी ही. 2 कोरिंथ घरांक 2 पत्र 11 अध्याय आमी पळोवया आतां. कोरिंथ घरांक 2 पत्र 11 अध्याय 7 ते 9. देवाची सुवार्ता फुंक्याक तुमकां परगट करन तुमकां वयर काडचे खातीर म्हाकाच हांवें ल्हान करून घेतलो. हातूंत म्हजी कांय पुणी सूख आसा. तुमची सेवा करच्याक हेर पवित्र सभेंच्या कर्सार जियोवन तांकां हांवें अडचणेक घाल्यो. कोरिंथ घरांक तो बरयता. म्हळ्यार कितें सांगता तो? दुसऱ्या तुमचेर हांव एक वजन जावन रावूं ना, तुमचे तावन हांवें कांय घेवं ना, पूण म्हाका दुसऱ्या सभेनी म्हाका मजत केली. कोणच्या सभे विशयान तो उलयता? मॅसेडोनिया सभे विशयान तो उलयता. फिलिपी घरांक फिलिपीच्या त्या सभेंत तो तांचे तावन आयिल्ली ती कुमोक. दुसरे कडेन सांगता कोरिंथ घरांक बरयल्या त्या ह्याच पत्रांत 8व्या अध्यायांत 9व्या अध्यायांत आमी त्या विशयान आमी वाचचें आसा. पूण हांगासर 11व्या अध्यायान 7 ते 9 आमी पळयतना तुमचे मदें आसतना कर्साक म्हज्या हातांत कांय नासतना हांव गरजेन पडलो तरी तुमकां कोणाकच हांवें त्रास दिले नात. कित्याक मासेदोनिया तावन हांगासर बरयलां तें मासेदोनिया तावन आयिल्ल्या भावांनी म्हज्यो सगळ्यो गरजो सुदारसिल्यो. खंयचेय भाशेन हांव कोणाकय एक वजें जायन अशें हांवें सत्राय धरल्या आनी फुडेंय हांव धरतलो. ओके, 7 ते 9 म्हणसर. सो हांगासर कितें पळयता आमी? देखून तो आपल्या हातांनी वावर करचो आमी पळयता. वावर करून तो हें करचो. आतां जाल्यार ही मस्त जावन सेवा करतली कितें करतात? तांकां वेळ आसता आसतना ते दुसरे सपोर्ट जावचे खातीर तांच्या सेवेंत सपोर्ट जावचे खातीर ते काम करतले मस्त जण आसात. ओके, थोडे कितें करतात? खंयचेंय एक अशेंच जायजें म्हणून आमकां सांगूंक जायना. हें पावलान असो निर्धार केल्लो आनी आमी पळयता तांकां मुखार वाचता आसतना आमकां कळटलें ते चड तो सेवेक दिता आसतना ताची जबाबदारी चडटा आसतना ताचे सांगता ताका तो अवकाश तें काम करूंक अवकाश मेळनातले तेन्ना तो तें काम रावयता आनी तें करता. पूण परतून ताणें मदें केलां जावंक पुरो. त्या विशयान आमकां उल्लेख ना, पूण कितें आसा तातूंत हांव आमी तें शिकता. सो लास्टली आनी एक वर्स आमी पळोवया. फिलिपियन्स चॅप्टर 4, 15 आनी 16. फिलिपी घरांक 4 अध्याय 15 आनी 16. फिलिपी घराणो, सुवार्ता प्रसार केल्ल्या त्या सुरविल्या दिसांनी हांव मासेदोनियांतलो भायर सरन वेतना तुमी मात्र म्हाका पावल्यात म्हणून तुमीच जाणात. जशें म्हज्या लाभांत तशें म्हज्या नश्टांत तुमी मात्र वांटली जाल्ल्यात. कित्याक थेसलोनिकांत हांव गरजेन पडलेल्या वेळार लागून तुमी 1-2 फावटी म्हजे कुमकेक पावल्यात. ओके, सो सेवेंत आसतल्यांक कुमोक करच्यो सभा आसल्यार तांच्या वावरांत तांकां सुलाभ जाता. ओके, सो सांत पावल कितें करतलो? तो सुवावुरतलो. ताच्या वावरांत तावन ताका तो कमायतलो ताच्या दिसपडीक म्हणलें बरी
ह्या ताच्या दिसपट्ट्या ग्रासाक पावच्या खातीर आनी दुसऱ्यो सभा ताणें पयलें थंयसर ते सेवा आरंभ कर फिलिपिकारांची सभा आमी पळयता थंयसर पयलें ती आरंभ जाली ताच्याकी तेसलोनिका पावच्या पयलें आमी पळयता 16व्या अध्यायांत थंयसर फिलिपींत मॅसेडोनियांत सेवा आरंभ जावची सभा स्थापन जावची थंयसर सभा वाडची आमी पळयता आनी थंय तावन ते कितें करतात ते कुमोक दांडितात फाटल्यान रावन ते कुमोक दांडितात अंत्योकाची सभा ती मागणी करची आमी कंटिन्युअसली त्या विशयान आमी वासिनाव जाल्यार आमी आरंभार कितें पळयता जे थंयसर प्रवाद्यांनी सांगता आसतना ते थंयसर कुमोक करन गेल्ले जावन आसात आनी कोण एक सेवेचो लाभ कोणाय तावन घेत आसतना तांच्या सेवेंत तें वांटेली जावचें देवाच्या उतरांत बरयल्लें तें तांच्या सेवेक आदार जावचो सपोर्ट जावचें तें आमी पळयता ओके सो ह्या उतरांनी आमी शिकता कितें सांपावलो थंयसर काम करतलो आनी तो दुसऱ्या सभेन तावन कुमोक घेवन तो सेवा मुखार सुन व्हरून वेतलो ओके सिलास ओके 5व्या वचनांत आमी ऑलरेडी वाचलां परत हांव तें वाचतां सिलास आनी तिमोथी मासेदोनिया तावन थंय येवन पावतस पावल आपलो सगळो वेळ देवाच्या उतार परगटच्यांत करसूंक आनी जेजूक क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो ओके आतां तें टेंट मेकींग टूक ए बॅक स्टेज या तें काम तो करतलो जो येतेदाळ पूण ताचो चड वेळ तो त्या कामाक तो दिनांतलो बगार चड वेळ तो सुवार्ता परगट करचे खातीर देवाचे उतार परगटचे खातीर करसूंक आनी जेजूस क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो पूण ते आतां हांगा पळयता आमी कितें हांगासर परत आमी उडासा काडयेत पावलान केदाळय वेचें खंय उडास जाप तुमचेंतल्याक मतीन तुमी दिवेत खंय सरेचें ताणें सिनेगोगाक ताणें वेचें पयलें ताचें कॉन्टॅक्ट प्लेस जावन आसा सिनेगोगान आनी हांगासरी तशेंच तांणी केल्लें पळयता आमी 4थ्या वचनांत हर एक साबत दिसा सिनेगोगांनी तर्क करीत तशें जुदेवांचें तशें ग्रीकांचें मौन परतूंक तो प्रयत्न करतलो ओके रिपेंटन्स परतुंचें म्हळ्यार रिपेंटन्स म्हळ्यार देवा थंय फाटीं परतुंचें पश्चाताप मात्र न्हय पश्चाताप पावोन देवा थंय जिणे बदल फाटीं परतुंचें सो आमी रिपेंटन्स म्हणटना तो अर्थ करून घेयसय पूण जुदेव कितें करतात हांगासर परत तेंच रिपिटेशन परत आमी पळयता पूण ते ताका मुखार रावन ताची निंदा करूंक भायर सरलेल्या वेळार तांणी आपली आंग वस्त्रां पापुडलीं आनी तांचे विरोध हे परी निशेध उसारलो कितें पावलान आनी सिलासान आनी तिमोथीन आनी लुकान ऑफकोर्स लूक थंयसर आसा लोकान मिनिस्ट्रींत चड भाग घेवचो तो पळयना तो तांकां सपोर्ट जावन आसा मागण्यांत आसा आनी तो सकट रेकॉर्ड करना आसा बरयते आसा तो उडासान दवरता बरोवचे खातीर आनी हांगासर तांणी आपली आंग वस्त्रां पापुडलीं आनी तांचे विरोध हे परी निशेध तांणी उसारलो तुमच्या रगात तुमच्याच माथ्यार ह्या रक्ताक हांव जबाबदार न्ही ह्या फुडां हांव हेर जाती खातीरच्या लोकां मदें वेतलो सांपावलो अशें सांगता अशें थंय तावन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतल्या ओके हांगासर बरयलां तीसियो जुस्ट म्हूण सांग ओके सो इंग्लिशांत ते वॉट इज द नेम जस्टस जस्टूस म्हणून तो पळोवया आमी ताचें नांव ओके इंग्लीश टायटस जस्टस ओके थंयसर तें सांगता म्हणून हांगासर अशें बरयलां तांणी तीसियो जुस्त म्हणून तें तीत जस्टस म्हणून आमी म्हणयात इंग्लिशांत इट इज मेन्शन्ड एज सो टायटस जस्टस ओके सो सबार नांवां ती बदलूंची कित्याक म्हूण म्हाका कळना कोंकणींत आनी कन्नडांत ते आमची नांवां विक्टर आसलें विक्टर उरता विजय कुमार म्हणून
शिकतना हायस्कुलांत आसतना PUCंत आसतना कोण ना हांवें थोडो वेळ ते अर्थ पळोवन हांवें तें नांव म्हजें एक काव्य नाम जावन हांव कविता आनी बरयतालो जाल्यार सो तातूंत विजय कुमार ह्या दुसऱ्यांक कळोवन जो हांव कोण म्हूण सांगून तशें बरोवचें आसलें रिचर्ड म्हणल्यार नरेंद्र म्हूण एक नांव तसो अर्थ आसा सो तशें हांगासर थोडीं नांवां ती कित्याक ट्रान्सलेट केल्ले बरी ती बरयल्यान तो ह्या दुसऱ्या सीजर आसले कैसर आनी पयलें आमी पळयता पावलू आसलें पावलू पिटर आसलें चिन्नप्पा अरुळप्पा म्हण आनी तशें पुरो आसलें आमी पळयता आतां सदांवतू तें ट्रान्सलेट करतना तें सारकें नांव तें दवरूंक ते पळयतात सो तें तो ह्या देवाक आराधन करतल्या त्या टायटस जस्टस नांवाच्या जुदेव न्हय आसलेल्या एकल्यागेर वचून रावलो जेंटायल बॅकग्रावंडांत हांव देवाक भियेतलो देवाक मानतलो देवाचें आराधन करतलो हो मनीस अन्य जुदेव न्हय आशिल्ल्या त्या एका जनांगाच्या मोदेंत हांव आयिल्लो थंयसर वचून सांपावलो रावता कित्याक म्हळ्यार सिनेगोगांत हांव ताका भायर घालतात ह्या सिनेगोगांत हांव ते ताका ते मुखार रावतात ताका तिरस्कार करतात देखून आमी पळयता सो ताचें घर सिनेगोगाक लागींच आसलें सो आनी एक नांव हांगासर कॅरेक्टरीचें आमच्या सगळ्यांच्या बायबलांत कोंकणी पळयतल्यान तातूंत ही 2 नांवां ती करेक्ट करूंक जाल्यार तुमी उडास दवरल्यार उडास एस्पेशली हें सेकेंड पयलेंचें तुमकां तशें जाय जाल्यार तशेंच तुमी दवरयात पूण तुमकां कळल्यार बरें सो हांगासर बरयलां क्रिस्त नांवाचो सिनेगोगाचो अधिकारी क्रिस्त न्हय तें इट शूड बी क्रिस्पूस ताचें नांव क्रिस्पूस म्हूण सांगून ओके क्रिस्पूस नांवाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सत्मानूंक पावलो ओके सो सिनेगोगाचो अधिकारी जुदेव मुखार तांकां आड रावती जाल्यार थंयचो तो अधिकारी सिनेगोगाचो अधिकारी क्रिस्पूस म्हणलो तो ताच्या सगळ्या कुटुंबा सांगता सो सोम्या थंय येता सत्मानचें आमी पळयता ओके सो कुटुंबा सोम्या थंय येवची चड आमी पळयना मस्त कडेन सो आनी एक सत हांगासर उल्लेख करूंक आशेता कितें म्हळ्यार चार कुटुंबां सगळीं फॅमिलीज सोम्या थंय येवचें आमी पळयता कोण सकट ती एक कॉर्नेलियसाचें ओके लिडियाचें मागीर एक हें क्रिस्पूसाचें आनी एक मिस जालें म्हाका ओके फिलिपियन जैल तो जैलाचो अधिकारी सांपावलो आनी सिलास थंय बंदेन गेल्लो ताचे कुटां सो हें सगळें आमी पळयतना ह्या 4 कुटुंबां पैकी सगळीं कुटुंबां येवचीं हांगासर आमी धर्मस्थळाच्या कृत्यांत येदोळ म्हणसर जाल्ल्या स्टडींत ह्या मुखार तितल्यान आसूंक पुरो म्हाका गुर्त आसले प्रमाणे सो 4 कुटुंबां मात सगळीं कुटुंबां फॅमिली सगळे सांगता सोम्या थंय येवचीं आमी पळयता आनी थोडे फावटी आमी मागता आसतना आमी मागचें आसा तें जैलराच्या ताका सुवार्थ मेळटा आसतना बिलीव ऑन द लॉर्ड कोणाक सांगता तो जैलराक सांगता बिलीव ऑन द लॉर्ड पूण कोणाक सांगता तुका आनी तुज्या कुटुंबाक सगळ्यांक तो सांगता तांकां बिलीव ऑन द लॉर्ड सो हांवें सोम्याचेर बावर्थ दवरले तेडा म्हजें कुटुंब बचाव जायना म्हजें कुटुंबी म्हजें सांगता सोम्याचेर तो विश्वास दवरतना बावर्थ दवरतना सत म्हणटना ते दळा मात्र बचाव जाता ओके इट इज नॉट ऑटोमॅटीक जस्ट बिकॉज हांव सोम्याचेर विश्वास दवरले वरवीं सतमानिल्ले वरवीं हांव तसो फॉलो केल्ले वरवीं म्हजीं भुरगीं सोम्या थंय येनात म्हज्या कुटुंबाची सदस्य येनात आमी जर तशें चिंतता जाल्यार आमी सूख करता तें वैयक्तीक सल्वेशन तें सल्वसांव तें जावन आसा हर एकल्यान तांचें तें एक समर्पण करूंक आसा ताका स्वामी म्हूण वळखूंक आसा तो मेल्ल्यान तो पुनर्जीवन जाला तो पूर्ण पातयेवंक आसा आनी पातकांच्या बोगसण्या खातीर ताका स्वामी म्हूण वळखून तोंडांतल्यान उसारून ताचो पाटलाव करूंक आसा जिणी बदलून ताच्या फाटल्यान वचोंक आसा तें करनासतना बचावी ना ओके तें आमच्या काळजांत तें सत आसूं आनी हांगासर आमी पळयता ह्या 4 कुटुंबां पैकी एकलो मात्र उरले सक्कड जुदेव न्हय आशिल्ल्या बॅकग्रावंडांत हांव सोम्या थंय आयिल्लो हो मात क्रिस्पूस म्हणलो मात्र तो जुदेव बॅकग्रावंडान सगळ्या कुटुंबांत हांव आयिल्लो ओके दीस इज जस्ट ए सायड नोट तें आमी उडासान दवरूं क्रिस्पूस नांवाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सत्मानूक पावलो त्या शिवाय सबार कोरींत घरांनी
करेक्शन थंयसर कोरीत घरांनी पावलाची शिकवणूक आयकली, तांणी सत म्हणलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. ओके, तांणी सत म्हणलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. सो परतून आमी पळयता सत म्हणचें आनी पवित्र स्नान घेवचें सांगतात हेचें आमी पळयता. अशें आसता एक राती दर्शना मुखांतर सोम्यान पावलाक म्हळें खंयच्या त्या सेटिंगांत. ओके, पयलें एकटीं करता हे संगत हे सेटिंगांत सांगचें. सेटिंग कितें तें ऑपोजिशन, पर्सेक्युशन, ताका तिरस्कार करचें तें आमी पळयता पावलाक. आनी त्या वेळाचेर थंयसर थोडे जाण क्रिस्तां थंय येवचे सतमानचें आमी पळयता. क्रिस्पुसाचें घराणें सगळें घराणें आनी टायटस जस्टस ताचें घर ताचें तो ताणें आनी ताणें सोम्या ते येवचें आमी पळयता. अशें आसता आसतना सांब पावलाक रातीक दर्शना मुखांतर सोम्यान पावलाक म्हळें भियेनाका, उलय, वोगो रावं नाका, हांव तुजे सांगाता आसां आनी कोणाच्यानय तुका बादा करूंक तांगचें ना, कित्याक म्हजें म्हणलें सबार जण ह्या शहरांत आसात. अशें पावल कोरिंतांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतार तांकां परगट करतालो. ओके, 2 संगती हांगासर. एक ते पर्सेक्युशनाच्या मोदें पर्सेक्युशन मुखार येवचें आसा परत. ओके, पर्सेक्युशन इल्लेशें आसा ताच्या मोदेगात सोमी ताका बळवंत करता. हें पळयत आसतना जावयेत सांब पावल तितकेसो निराश जालो. ताका इल्लेशें ताका डिस्करेजमेंट जालें जावयेत. उत्तेजन नातिल्ल्या तसल्या एका जाग्याचेर तो आसलो जावयेत. हें पळयत आसतना सो सोमी कितें करता, सोमी आमकां सगळ्यांक जाणा आसा. आमच्या त्या एका स्थितींत आसता आसतना सोम्याक आमी उलो मारता आसतना या आमी ताची सेवा करते आसतना सोमी कितें करता, थोडे फावटी उलयता. हांगासर कोणा मुखांत दर्शनांत तो उलयता. सोमी ताका दर्शनांत उलयता आनी म्हणटा भियेनाका, उलय, भियेनाका, उलय, भियेनाका, उलय. आमी उलोवंक नाका म्हूण चिंताव जावया थोडे फावटी. या आमी सुवार्ता दिवची नाका म्हूण चिंताव जावया थोडे फावटी कितेंय आमकां देव आमच्या काळजांत उलयतना सांगचें नाका म्हूण चिंताव जावया. पूण देव कितें करता सांब पावलाक भियेनाका, उलय, वोगो रावं नाका, हांव तुजे सांगाता आसां, हांव तुजे सांगाता आसां. कोण तुका विरोध रावतीत जाल्यार हांव तुजे सांगाता आसां. आनी उडास दवर. आनी एक संगत कितें ताका कळीत नातली ती आनी एक संगत देव ताका कळीत करता. कित्याक म्हजें म्हणलें सबार जण ह्या शहरांत आसा. ओके, म्हजें म्हणलें सबार जण ह्या शहरांत आसात. तांकां तुवें सुवार्ता दिवंक आसा, तांकां तुवें शीस करूंक आसा, तांकां तुवें बांदूंक आसा, सांगाता बांदूंक आसा आनी एक सभा हांगासर स्थापन करूंक आसा. आनी आमी पळयता एक थंयसर एक व्हड सभा कोरींत घरांक असल्या बॅकग्रावंड आतां जुदेव न्हय आसले चड जण आनी उंचल्या जातीचे आनी सकयल्या जातीचे म्हूण त्या झाडां मस्तू आसले आनी त्या सकयल्या जातीचे म्हणले चड जण ह्या गुलामपणांतले, ह्या अशिकपी, ह्या ल्हान त्या तसल्या एका बॅकग्रावंडांत हांव आयिल्ले तसले मस्त जण सोम्या थंय येवचें आमी पळयता. फर्स्ट कोरिंथियन्सांत तेंचो उल्लेख करून सांब पावल तांकां बरोवन सांगता, तुमकां कळीत आसा तुमचे पैकी नॉट मेनी एमॉंग यू आर नोबल, ह्या जाणटे शिकपी आनी बळवंत न्ही, पूण किरकोळ्यांक उण्या ल्हान मट्टांत आयिल्ल्यांक तसल्यांक सोम्यान विंचलां म्हणून. ओके, आमच्या उत्तेजना खातीर एक घडी थंयसर आमी ह्या फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 बाबानो, तुमकां देवाचें आपोवणें लाभलां खरें
तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मदें बुद्धवंत जायते नात, सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नात. तरी पूण जाणाऱ्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हणून लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच बळवंत्यांक लजेक घालच्याक संसार असक्त म्हणून लेखता तें देवान विंचून काडलें. तशेंच संसार कितें उत्तम म्हणून देखता तें नाश करचे खातीर, संसार कितें हीन म्हणून लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हणून लेखता तें देवान विंचलें. हाचे वरवीं कोणीय मनशान देवा हुजेर आपली ओडवीक चिंतूंक आसात दी. ओके, थंयसर पळय त्या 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 कॉन्टेक्स्टान आमी पळोवचें जाल्यार दुसरे सबार संगती थंयसर आसात ताणें सांगचें. सो बॅकग्रावंडांत स्वामी ताका सांगता ह्या जाग्याचेर सबार जण म्हज्या नांवान आपयल्ले. हांवें म्हजे जण सबार जण ह्या शहरांत आसात. कित्याक म्हजें म्हणलें सबार जण ह्या शहरांत आसात. हांवें विसरून काडलेले आसात. देखून तूं भियेनाका, तुका कोणूच बाधा करूंक शकनात म्हणलें. तो देव ताका उत्तेजन करता आनी उलोवंक ताका सांगता, बंद दवर नाका तुमी. सो हांगासर आमकां कोणायकी सांगता जावं देव उलोवचें रावय नाका, सुवार्थ दिवचें रावय नाका, मागचें रावय नाका, उत्तेजन करचें रावय नाका, बुधबाळ सांगचें रावय नाका, सभेंत मोगान तें शिकोवन दिवचें, उपदेश दिवचें, सारकें करचें, बुधबाळ सांगचें, सूख आशिल्लें दाखोवन दिवचें, तें काम सूख क्रिस्त थंय. ओके, क्रिस्ताच्या वाटेनी चलनासतना रावचें, तें उलोवचें रावय नाका. ओके, अशें पावल कोरिंतांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतार तांकां परगट करतलो. सो कितलें हांगासर आमकां कळटा कोरिंतांत तो कितलें तेंप रावता, देवान अशें सांगले वरवीं खंडीत रावपाक येता. नाजाल्यार तो कांय बेगीनच थंय चलतो आसलो कोण. तो हांगासर 18 म्हयने 1.5 वर्स थंयसर तो रावता, सेवा करता, शिकोवन दिता आनी सभा थंयसर स्थापन जाता. पूण गालियो आकायांत रोमाचो अधिपती जावन आसतना जुदेव सगळे सांगाता मेळोन पावलाचेर उपराटले आनी ताका धरून नितिसालाक व्हरून गेले. ओके, देवाक पयलेंत कळीत आसा कितें घडोवंक आसा म्हूण सांगून. देखून देव पयलेंत जागृत करता, उत्तेजन हाडटा. ओके, उत्तेजन हाडटा, थोडे फावटी उतार दिता. देखून तें उतार कितें सोमी दिता तें आमी बरोवन दवरचें. देखून हांवें सांगचें ह्या उडासान दवरचें, आमकां विसरनातलें बरी. कित्याक म्हळ्यार एक उतार केदाळे येता गे, एकच देव तुका मुखार कितें जावंक आसा तावन तुका बचाव करचे खातीर, बचावेची वाट ह्या उत्तेजनाचें देव म्हजे कडेन उलयलो, देवान म्हाका दाखोवन दिलां म्हणलें उडास दवरचे खातीर तें पयलें सांगता. ओके, कित्याक आमचो भावार्थ दंडनातले बरी, आमी डिस्करेज जायनातले बरी. ओके, हांगासर तशेंच आमी पळयता कितें अशें परत जावचे पयलें देव ताका सांगता भियेनाका, उलोवचें रावय नाका, धैर्यान तूं उलय. कित्याक ह्या जाग्याचेर मातशे सबार जण हांगा आसात, कोणूच तुका बाधक करना. तुका कश्ट आसूंक पुरो, कश्ट दिवंक पुरो, पूण तुका तुज्या जिवाक अपाय ना म्हूण सांग. आनी त्या गालियो नांवाच्या रोमाचो अधिपती जावन आशिल्ल्या मनशा सरशीन ह्या जाग्याचेर ते कितें करतात, ते नितिसालाक व्हरून व्हरतात पावलाक. ते म्हणाले, हे जुदेव ते व्हरून गेल्ले ते, हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. ओके, हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गालियो जुदेवांक सांगूंक लागलो कितें, जुदेवानो, खंयच्याय अक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणिकायेन कान दितो आसलो. पूण हे शब्दांक, नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंद जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच तें इत्यार्थ करून घेया. तस जाल्यार संगतीनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना. ओके, अशें ताणें तांकां नितिसालांतले भायर केले. तो वेळ तांणी सगळ्यांनी मेळोन सोस्तेनेसाक सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्याक धरलो आनी नितिसाला मुखारच ताका पोपायलो. तरी पूण गालियोन ह्या खंयच्याकी लक्ष दिली ना. ओके, सोस्तेनोस
कितें आमी पळयता अधिकारान तो आसलो ताणें जावचें रावय तें ओके आनी त्या सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्याक तांणी शिक्षा लायत आसतनाय तो पळयता तें रावय येता ताका तो तांची फिर्याद पावला विरोध ती फिर्याद घेना पूण तांचो राग आनी एकल्याचेर काडटा आसतना तो वोगेस्त रावता आमकां मतींत पळय ह्या आमच्या भोंवतणी पळयत आसतना आमकां कळटा आयच्या दिसाय अधिकाऱ्यां आशिल्ल्यानी सरकारान आशिल्ल्यानी पोलीस अधिकाऱ्यांनी जावयात ह्या हेरांनी जावयात पॉलिटिकल राजकारणी जावयात तांच्या फायद्या खातीर थोडे फावटी पळयनातलें बरें करचें ह्या तांकां सूख म्हणलें हें करचें सूख न्हय क्रिस्तांवांक दगदूंचें सूख न्हय तांकां तांचेर फटकिरी फिर्याद मांडचें आनी तांकां मारचें या अन्याय करचें तांणी आर्दन करचें जाग्यांचेर ते हिंसा दगदोणी हाडटा आसतना अत्याचार करता आसतना त्या दाळा तांणी पळयनातलें बरी करचें या वेळ करून पावचें थंयसर सकट कर जाल्या उपरांत हें सकट आमी पळयता तसली संगत तशेंच हांगासरी तोय तशेंच करता ओके तशेंच करता पूण कितें सांपावल थंयसर तरी रावता तो कित्याक म्हळ्यार देवाचें ताका सलोवणी ना थंयसर तो रावता आनी एक उदाहरण हाच्या पयलींचें आमी उडास करयात ओके चॅप्टर 16 ती आमी 16व्या अध्यायान ती आमी उडास काडचें जाल्यार ह्याच संबंदी कितें दर्शना मुखांतर देव तांकां उलयता पवित्र आत्मा तांकां बिथिनियाक वचनांतलें बरें करता आनी एका जाग्याक आशिया प्रांत्यांत वचनांतलें बरें करता पूण मासिदोनिया प्रांत्याक थंय तावन एकलो ताका आपोवचें तें पवित्र आत्म्यान तांकां तें कळोवन ते थंयसर वेतात आनी थंयसर गेल्ले कडेन तांकां कितें जाता थंयसर उपराडटा तांकां जैलांत पडचें बरी जाता कित्याक देव पयलें दाखोवन दिता तें उडास दवरचे खातीर आमकां कितें आनी हांव खंडीत पातयेतां सांपावलो आनी सिलास त्या जैलांत स्तुती दिवंक मागणी करूंक गितां गावंक कित्याक तांकां साद जालें कित्याक म्हळ्यार तांकां खंडीत कळीत आसलें आमी देवाच्या कुशेक प्रकार हांगासर आसांव ह्या जाग्याचेर देवानच आमकां हांगा हाडिल्लें तर देव ताचें काम करीत आसा म्हाका दिसनातल्यारय तो काम करता म्हाका बोगनातल्यारय तो काम करता देखून हांव ताका स्तुती करता वाट उगडचो अजापां करचो बसोन पाडचो तो देव आनी हांगासरी तें उत्तेजन तांकां जाता सो कितें आमी वर्स 18 आमी पळयता ओके गालियोन अशें केल्यार जुदेवांनी तांकां सोस्तेनासाक ताका पपायलो तरी कितें करता तें तावन सोडून वचना तो थंयसर रावता कित्याक देवान ताका सांगलां तूं राव हांगासर म्हणून सांगलां सो पावलो आनीक बार दीस कोरिंतांत रावलो कितलो तेंप रावलो आमकां हांगासर बरोवना पूण तो रावता उपरांत भावांक उपरांत बार दीस रावल्या उपरांत बार दीस भोवशा आमकां गेस करूंक नाका सो तो थंयसर रावता आनी थंयसर सुवार्ता आनी शिकोवन दिवचें तें कंटिन्यू करता उपरांत भावांक आदेवस मागून प्रिसिल्ला आनी आक्विला सांगाता तारून धरून सिरियाक तो गेलो सिंक्रिया इंग्लिशांत सिंक्रिया म्हणून सांगता त्या जाग्याचेर तो ते पावतस ताणें आपल्या माथ्याचे केस तासयले कित्याक तशी ताची आंगवण आसली सो आनी एक संगत हांगा आमी पळयता कित्याक जावेत आंगवण तें हांगासर कळोवना सो आमी गेस करूंक आनी वेचे नाका पूण ताणें कितें लेगीत आंगवण केल्ली जावयेत मोस्ट प्रोबेबली कित्याक म्हळ्यार दुसऱ्या खंयच्याकय आसलें जाल्यार स्वस्थ तेंचें कळोवचें कळयता आसलें चिंता देवाक ताणें ते देव ताचे कडेन उलयलो त्या नव्या वचनांत आमी पळोवचें 9-10 आनी वचनांत सोम्यान ताका सांगचें 9व्या आनी 10व्या वचनांत तें ताका तें बसवणें मेळटा आसतना तो ताच्या सुरक्षते खातीर सभेच्या सुरक्षते खातीर आनी सभेंत देवाचें काम जावचे खातीर तो मागता जावेत ह्या एक उपकारी बनान एक तो सांगता जावेत ओके तो आपले केस वाडयता
आनी वचून जेरुजलेमाक वेच्या पयलें थंयसर तो केस तासचें आमी पळयता. सो हांगा तावन तो पाटी भायर सरता. ओके, हांगा तावन आदेवस मागून तो पाटी भायर सरता. ओके, दुसरें मिशनरी पैण आखेर म्हणलें बरी थंय तावन तो पाटी वेते आसा. सो सिंक्रिया ह्या केंक्रे पावतस ताणें आपल्या माथ्याचे केस तासयले, कित्याक तशी ताची आंगवण आसली. वर्स 18 18वा अध्यायांत 19 आमी पळयता. ओके, वाट धरून तो पाटी भायर सरला. ओके, पाटी भायर सरला. पाटी खंय ताच्या माय सभेक ताका धाडलेल्या त्या सभेक. आनी खंयची ती सभा जावन आसा ती सिरियांतली अंत्योक सभा. ओके, थंयसर तांकां मागणें करून थंयसान तो भायर सरून आयिल्लो. पयले फावटी बार्नबासा सांगाता, दुसरे फावटी सिलासा सांगाता. सो एफेजाक येवन पावतस, सो सिंक्रियाच्या लागीं ते पोर्ट एफेजाक येवन पावतस प्रिसिल्लाक आनी आक्विलाक थंयच सोडून पावलो एकलोसो सिनेगोगाक गेलो आनी जुदेवा लागीं तर्क करी लागलो. ओके, ओके, थंयसर तें ट्रान्सलेशन इल्लेशें सारकें ना तें. सो if I understand it right. Okay, Ephesach येवन and he left them there, but he himself entered the synagogue and reasoned with the Jews. Okay, so आमी कितें पळयता हांगासर एफेजाक पावतस तो एफेजांत तांकां तो थंयसर सोडटा. ओके, सिनेगोगांत तांकां कित्याक आपोवन व्हरोना म्हणलें आमकां कळीत ना. हांगा ह्या उतरांत आमकां कळटा की सिनेगोगांत तो आक्विलाक आनी प्रिसिल्लाक तो आपोवन व्हरना म्हणून आमी पळयता. पूण तो थंयसर वेता. ओके, सो तो थंयसर तो भितर वेता आनी तांकां परतून सुवार्ता दिवंक तो आरंभ करता. ओके, हे एक मोठवें ताचें ऑन द वे एफेजांत ते एक सुवार्ता घेवन थंयसर एक सभा स्थापन करच्या उद्देशान थंयसर तो पावना. तो वाटेर वेता आसतना ते एफेज आनी एक व्हडलें एक पोर्ट, एक बंदर दर्या तडीर आमकां मुखार ते नेक्स्ट स्टडींत आमी एफेजा विशयान चड स्टडी करता आसतना थंयसर कितें घडलें, कशी सभा स्थापन जाली आनी कितें कशें मिसांव वावर मुंदरसून गेलो त्या विशयान आमी स्टडी करतना चड थंयसर आमी पळोवया. पूण आतां हांगासर ब्रिफली कितें आमी समजता तें एक तारू रावचे तसलो एक केंद्र व्हडलो एक बंदर ते लंगर तारवान लंगर घालचो जागो तो जाल्ले वरवीं तो थंयसर देंवता आनी साबत थंयसर आसले तेडा तो थंयसर वेता. ताच्या रिवाजे प्रमाणे तो वेता थंयसर आनी सुवार्ता तो प्रगट करता. थंयसर उतार तो प्रगट करता आनी थंयसर कितें करता तो जुदेला लागीं तर्क करी लागलो. खंयच्या विशयान तर्क करी लागलो? खंडीत ताणें कितें तो सांगता त्याच विशयान स्वामी जेजूस क्रिस्त जेजूस तो बसायलो सोडवणदार म्हणलें तांकां कळीत करचे खातीर तो मेलो आनी पुनर्जीवन जालो. ताच्या त्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा मुखांतर साल्वासांव मेळटा म्हणलें ती बरी खबर तो तांकां प्रगट करी लागलो. तांचे लागीं तर्क करी लागलो. तांकां तांचे मनान तो ह्या सुवार्तेक ती वय करूंक तो प्रयत्न करी लागलो. सो त्या वेळाचेर थंय आसले
सबार जुदेव ताणें आनीकय थोडो काळ आपणा सांगता राव जय म्हणून तांणी पावलो की उपकार मागलो तरी तो हाका कबूल जालो ना. पूण तांकां आदेश करून ताणें म्हळें देवाची खुशी जाल्यार हांव तुमचे सशीन फाटीं येतलो. असो थंय तावन दर्याच्या वाटेन तो भायर सरलो. ओके, थंयसर तो रावलो ना. बहुशा एक साबत मात्र थंयसर तो आसलो ह्या हांगासर आमी पळयता. असो थंय तावन दर्याच्या वाटेन तो भायर सरलो. सेजारियाक येवन पावतस तो जेरुसलेमाक गेलो आनी थंयचे पवित्र सभेक आपलो नमान करतस अंतियोकाक तो फाटीं आयलो. हांगा थोडो वेळ रावल्या उपरांत तो परत्यान भायर सरलो आनी गालाता आनी फ्रिजिया प्रांतांतल्या एका फाटल्या आनी एक जाग्याची भेट करून भावार्थ्यांक तीर करीत गेलो. आमी पळयता दुसरें तें मिसांव पयण हांगासर आखेर जालें आनी तिसरें थंयसर त्याच वेळाचेर तें आरंभ जावचें हांव पळयतां. कित्याक म्हळ्यार ताचें काळीज थंयसर रावना. तो ताका खंयच्या एका सेवेक देवान आपयलां तें करचे खातीर तो रावता. ओके, ही कुड हॅव स्टेड कम्फर्टेबली. तसो मोग करचें आसली ताचे खातीर ताका स्विकार करचें आसली ताका ताचे तान आशिर्वाद जाता म्हणून आसून ताका हॉस्पिटॅलिटी दाखोवची आसली ताची ती सभा ती. पूण ताचें काळीज कितें हांवें वसा जय आनी आत्मे बचाव करी जाय म्हणलें. तेन्स आपोवण्याक सरी जावन तो परत भायर सरन तो वेता. ओके, ताका कित्याक एफेजांत रावो ना तो त्या वेळाचेर आमकां कळीत ना. आनी हांगासर तो भायर सरता ताणें केस तासले म्हणून आमी आयकता. ते केस तासून तो जेरुसलेमाक व्हरून गेलो की थंयसर तांचे रिवाजे प्रमाणे आमी नंबर्स 6 आमी थंय वाचूंक वचना. सो नंबर्स 6 तुमकां स्टडी करूंक कोणाक जाय जाल्यार थंयसर नंबर्स अरण्यकांडा. सो थोडे फाटी ती नांवां म्हाका इमिडिएट ती ओके. गणनाचें पुस्तक. सो नंबर्स ते थंयसर 6व्या अध्यायांत आमी तें वाचता. थंयसर ते नाझिराईट वावा विशयान ह्या हांव म्हजे केस इतल्या थोड्या तेंपाक थोडे जिवीतभर तांचे केस खातीर ते नाझिराईट ते अखेर म्हणसर सोम्या खातीर जल्म घेतिल्ल्या तावन मरणा पर्यंत नाझिराईट म्हणून ते एक आंगवण ते करताले. ओके, सोम्या खातीर समर्पीत जाल्ले तसले आशेत ह्या थोडो काळ म्हणसर कसलेंच अशुद्ध ते आपुणांत ह्या थोडीं खाणां खायनात ह्या कितेंय आपुणांत तसलें एक आंगवण करून देवा खातीर आपणाक प्रत्येक करून पवित्र ते सांबाळचें एक आंगवण करताले. आनी त्या वेळाचेर तांचे केस ते कातर नातले आमी पळयता हांगासर. आनी ते तांचो तो एक नियमीत वेळ आसलो जाल्यार ते आंगवणीचो वेळ आसलो ते आंगवण मुग्धत आसतना ते कितें करताले ते ताचे केस ते काडटाले तासताले आनी व्हरून ते तांकां एक सॅक्रिफीस भेटोवंक आसली, होम बली भेटोवंक आसली. ते भेटयत आसतना ते केस ते सॅक्रिफीस भेटयतना ते खंयचे ते बली ते उज्यांत ते एक सॅक्रिफीस जावन देवाक भेटयतात की त्या उज्यांत तांचे केस ते घालताले. ओके, ती रिवाज आसली. ते तुमकां वाचचें जाल्यार ते एडिशनल तुमकां ते वाचचें. सो 6 सो हांगासर आमकां तें कळीत करनात वेदर पॉल वेंट टू जेरुसलेम आनी ते तासले केस ताणें थंयसर थंयसर ताणें सॅक्रिफीस ते एक बली भेटयली गी या करुणा गी या ताणें ते केस थंयसर केले गी तसल्या संगतींनी तो परत वांटेली जातालो गी जुदेवां खातीर या करनातलो गी ते आमकां कळीत ना. ओके, दीस इज जस्ट स्पेक्युलेशन. सो यू कॅन जस्ट ते मती काडयेत आनी ते आमकां ते गरजेचें न्ही खंयच्याकय. सो दीस इज जस्ट इन पासींग
हांवें तें चॅप्टर 6 वाचलें तें स्टडी करता आसतना तें उडासाका आयिल्ल्याक हांवें सांगलें. सो दीस आमकां आतांच्या वेळाचेर तें खंयच्या रितीनी लागू जायना या आमकां तातूंत कसली चावी मेळना. ताणें केस तासल्ले ती एक आंगूण केल्ली म्हणलें मात्र तें आमी उडास दवरल्यार पुरो. सो तिसरी ताचें मिशन वावर थंयसर आरंभ जाता. तो थंयच्यान भायर सरलो आनी गालाता आनी फ्रिजिया प्रांतांतल्या एका फाटल्यान आनी एक जाग्याची भेट करून भावार्थ्यांक तीर करीत गेलो. सो 11च्या भागाक आमी येता 18व्या अध्यायांत आनी थंयसर आमकां एका नव्या मनशाची वळख हांगासर लूक करनिता आनी ताचें नांव जावन आसा आपोल्लो आमी पळयता. आनी एफेजाक तो येता. एफेज तावन पावल वचून जाला आनी हांगासर भायर सरला तो. त्या वेळाचेर कितें घडटा तें आमी हांगासर पळयता. अशें आसतना म्हळ्यार त्या वेळाचेर अशें घडोवन आसतना पावल थंयसर भायर सरना आयला तिसऱ्या हाचेर. तो थंय आसता आसतनाच हांगासर एकलो आपोल्लो येवन पावता. ओके, पावल कितलो परत एफेजाक येवन पावच्या पयलें हें घडटा आनी पावलाक थंयसर येवन पावूंक कितलो वेळ लागला तें आमकां हांगासर स्पश्ट कळीत ना. अशें आसता अलेक्सांद्रियांत जल्मल्लो आपोल्लो नांवाचो एक जुदेव एफेजाक आयलो. तो उलोवण्यांत सुटसुडीत आनी पवित्र पुस्तकाचे समजण्यांत प्रवीण. सोम्याचे नवे वाटे विशांत ताणें शिक्षण जोडुल्लें आनी व्हड आत्मीक उर्बेन तो भरलेलो. जेजूक संबंद जाल्ल्यो संगती तो सुखीवेन शिकयतालो, उलयतालो आनी शिकयतालो. तरी पूण जुवांच्या स्नाना विशांत मात्र तो जाणा आसलो. हाणें सिनेगोगांत धैर्यान उलोवंक सुरू केलें आनी ताचें आयकून प्रिसिल्लान आनी आक्विलान ताका आपल्या घरा आपोवन व्हेलो. ओके, आनी देवाचे नवे वाटे विशांत चडीत समजणी ताका दिली. उपरांत आपोल्लोन अकायाक वेची अपेक्षा दाखयलेल्या वेळार बाबांनी ताका वचोंक उत्तेजन दिलें आनी ताका थंय स्वागत दिजय म्हणून शिसांक बरयलें. थंय तो पावलेले लागायत देवाचे कृपे मरिफात बावार्थी जाल्ल्यांक तो भोव चड उपकारलो. कित्याक तो सभे उजीर जुदेवां लागीं सणसणीत वादविवाद चलोवन तांकां चलवयतालो आनी पवित्र पुस्तकांतले दृश्टांत घेवन जेजू खरो क्रिस्त म्हणून तांकां दाखयतालो. ओके, सो हांगासर आपोल्लो विशांत थोडी शिकोवन आमी पळयता. ओके, तो एक कितें जावन आसा, एक गिफ्टेड प्रिचर, एक देवाचे एक देणें ताचें तें आसलें. कितें तें एक उतार धैर्यान आनी अर्थ समचे बरी भोव शाण्या रितीन ताणें विवर्सूंक सनसनीत उतरांनी आनी जाणवायेन बरोवन जेजू विशांत ताणें उतार परगटचें आमी पळयता. ओके, 24 to 28 म्हणसर तेन्ना आमी ताचे विशांत आमी उलयता. तो धैर्यान उलयतालो आनी ताचें आयकून प्रिसिल्लान आनी आक्विलान ताका आपल्या घरा आपणलो. इंग्लिशांत सांगता दे टूक हिम एसायड. ओके, ताणें कितें आमी पळयता, तो गिफ्टेड आनी भोव आपुरबायेन तो संदेश दितालो. पूण ताच्या संदेशांत सक्कडी सारकें नातलें तें तांकां कोणाक आक्विलाक आनी प्रिसिल्लाक तीं सोम्या तीं चड आसात आनी पावला सांगता आसले उर्मी तांकां सताचो चड उजवाड मेळ्ळा. तांकां आमी हांगासर म्हणटा फूल गॉस्पल पास्टर्स फेलोशीप म्हणून सांगून तांकां तें फूल गॉस्पल मेळ्ळा. तांकां सक्कड तें कळीत आसा. पूण हाका कितें तो जुवांचो बाप्तिस्म मात्र ताका कळीत आसलें म्हणून आमी पळयता. जेजू विशांत शिकोवन ताका गोत आसा. जेजूचो स्वामी आनी क्रिस्त तो क्रिस्त म्हणलेंय गोत आसा. पूण ताका सक्कड ताका कळीत ना. पूण कितें ताका कळीत आसलें तो भोव धैर्यान आनी स्वस्थ रितीन तो शिकोवन आसलो आमी पळयता. सो आमच्या ह्या जिवितांत दोन संगती आमकां शिकोवंक मेळटात आमच्या जिवितांत. कितें, एक आपोल्लोस तो एक तरणाटो, ताका देवाचें देणें आसलें, ताचेर अभिशेक आसलो, तरी एक मस्त संगती आसलो ताका. पूण तो ही वॉज ए टिचेबल पर्सन. तो टिचेबल म्हळ्यार कितें, ताका तो शिकोवन घेवंक सदांच तयार. ताचें थंय उणेपण आसलें, ताका कळीत नासलें. पूण ताच्या की मलगडी हांगा आसली, कळीत आसली.
ती ताका सांगता आसतना ताका सोम्याची ती वाट सारकी सगळी वाट ताका ताका ती कळीत करता आसतना तो थंय घेता. तो तिरस्कार करिना. तो म्हणना म्हाका तुमी काले तें नवें सांगचें म्हाका सकट कळीत आसा फाल्यां म्हाका देवान देणें दिलां म्हाका म्हाका हांव इतले इतले एक एक सणसणीत उतरांनी उलोवंक हांव आसा. ओके. आक्विला आनी प्रिसिल्लाक तशें उलोवचें देणें आसलें आमकां कळना. ओके. तांकां ती मिनिस्ट्री आसली तांकां ती टीम जावन सांपावला सांगता उपरांत आमी पळयता तांणी वेचें तांकां देवान उपयोग करचें तें सकट आमी पळयता. पूण तांकां तसलें उलोवचें देणें देवान दिवनातलें. ओके. हांव समजुचे प्रकार. सो ते तरी तांणी तें येता आसतना पावलो आपोल्लोस ताका सांगना कितें तुमी कोण म्हाका सांगची तसलें म्हूण. पूण तो देवान तांचे मुखांत ताचे लागीं उलयता आसतना ही वॉज टिचेबल. तो स्विकार करूंक तयार आसूं. आजकाल आमी मस्तपणी पळयता. सो देवान उपयोग करचे जावयेत चडावत तरणाट्यात जावयेत ह्या हेरांतय जावयेत देवान उलयता आसतना आनी देवा थंय हेळिल्ल्या ह्या देवान उपयोग करच्या आनी एका सेवकाक हांव कितेंय देव सांगता जाल्यार तें घेवंक तयार आसनातलें. चडा हे उणो अनुभव आशिल्ल्या ह्या देवान एक ते इंग्लिशांत आमी उपयोग करचो जाल्यार वर्ड ब्रोकननेस. तें ब्रोकननेस नातलें थंय असलें जावचें चड साध्य आसा. ओके. तो म्हाका सकट कळीत आसा म्हूण तो चिंतून रावना. बगार तो कितें करता तो तें घेता तांणी सांगता आसतना आनी तो वाडटा. तें घेवन तो आनकी चड प्रवीण जाता आनकी चड बळवंत जाता. ओके. सो आपोलोसा विशयांत आमी पळयता. आनी एक संगत आमी कोणा विशयांत पळयता आक्विला आनी प्रिसिल्ला विशयांत आमी पळयता. इंग्लिशांत सांगता दे टूक हिम असायड एंड एक्सप्लेन टू हिम द वे ऑफ द लॉर्ड मोर फुल्ली. ओके. तें इंग्लिशांत आमी पळोवचें जाल्यार when Aquila and Priscilla heard him, they took him aside and explained to him the way of God more accurately. Okay. So ताका तांणी हें केलें. कितें हांगासर आमी आनी एक संगत कितें पळयता हांकां देवान तसलें एका जाग्याचेर दवरलें आसता आसतना तीं जाल्यार कितें करतात तो शिकोवन आसा. तो शिकोवन आसतना देवाचे उतार सकट मस्त जाण घेतात आयकतात संतोश जाता आशिर्वाद जाता. कितें करतात तांचे मुखार सकणा मुखार ताका ते सकला घालनात बगार ताका कुशीक आपोवन व्हरतात. टुकीम सायड हांगासर कोंकणींत तर्जुमो करून बरयलां ताका तांणी घरा आपोवन व्हेलें. ओके. सो टुकीम सायड म्हूण सांगल्यार अर्थ कितें आनी घरा आपोवन व्हेलें जावं येत ह्या कुशीक आपोवन व्हेलें जावं येत वरे विंगड आपोवन व्हेलें जावं येत ताचे सांगता विंगड रितीन दुसऱ्या मुखार दुसऱ्याने आयकोवचें बरी न्ही बगार ताका वरे विंगड आपोवन व्हरून तांणी ताका तरबेत केलें तांणी ताका शिकयलें तांणी संपूर्ण शिकोवन ताका तांणी दिलें. देवाचे नवे वाटे विशयांत चडीत समजणी ताका दिली. ओके. सो तांणी कशें दिली ताका आपणाच्या घरा व्हरून म्हूण सांगून हांगासर बरयलां. इंग्लिशांत सांगता दे टूक हिम असायड ताका विंगड व्हरून सकता मुखार न्ही बगार ताका ताणें समजोवचें बरी तांणी ती शिकोवन ताका दिली. सो दोन रितींनी आमी सेवा करता आसतना आमी ते उत्तेजन जावचे खातीर. सो हातूंत हांव म्हाकाय शिकोवंक आसा आमकां सगळ्यांक शिकोवंक आसा आमी कशें उत्तेजन करता दुसऱ्यांक म्हूण सांगून आनी आमी कशें उत्तेजन करी जाय म्हूण न्ही हांगासर आमी शिकता आनी उत्तेजन घेतलेल्यांनी कशें घेजय म्हूण न्ही आमी घेता. आमकां देवाचें उतार येता आसतना आमकां देवाचें करेक्शन येता आसतना आमी सुकोवन पडटा आसतना तें देवाचें उतार आमी घेवंक आसता आसतना कशें आमी घेता उत्तेजन आमी कशें घेता शिकोवन आमी कशें घेता करेक्शन आमी कशें घेता त्या विशयांत ती हांगासर आमकां एक लिसांव आसा. म्हाका कित्याक सांगलें या म्हाका सांगूंक तूं कोण तसलें एटिट्यूड आशिल्ल्यांक देव त्या
आणखी चड बळवंत जावचे खातीर या आणखी चड उपयोग जावंक तांकां साध्य जायना देखून ते टिचेबल एटिट्यूड टिचेबल ते शिकोवंक केदाळे तयार देवाच्या मनशांत हांव देवान कोणाक अभिशेक केला देव कोणाक उपयोग करता देव कोणा मुखांत उलयता ते उलयता आसतना तें घेवचें तसलें काळीज शिकचें तसलें काळीज जर आमचें तें आसा ते दाळा आमी ते लॅडर ते एक निसण म्हणून आमी पळोवचें जाल्यार देवा ते आमी वाडचो तो जागो आमकां केदाळय तो उणो जायना देवान आमकां उपयोग करचो जागो तो केदींच उणो जायना जर आमी चिंता आमकां चक्कर गोत आसा आमी तें आयकलां संदेश येताना थोडे फावटी त्याच उतरांत आज हांव ध्यान करनासली आनी सांगच्या की चड म्हाका गोत आसा म्हणून आमी चिंतून जाल्यार देव आमचे कडेन उलोवंक आमकां प्रमोट करूंक आमकां आणखी चड वाडोवंक आनी संपूर्णकायेक पावोवंक आमकां साध्य जावचें ना तर आयची स्टडी हांगासर आमी रावयता आनी परत ते एफेजांत ते वा तिसरी ते मिशन जर्नींत एफेजांत आमी येवच्या हप्त्यांत आमी थंयसर ध्यान करतले आनी एफेजांत कशें देवाची सेवा जावची जाली आनी थंयसर कशें देव उपयोग करता पावलाक आनी ताचें नांव परगट सोम्याचें नांव परगट जावचे खातीर त्या विशयांत आमी पळयतले थंयसर येवचें पर्सेक्युशन थंयसर येवचें समस्या आनी ताचे मोदेगात एक बोव नांव वेल्लेली सोम्याची ती सभा थंयसर स्थापन जावचें त्या विशयांत आमी पळयतले तर आज कोरिंत घरांक देवान कोरिंताची सभा ती कशी स्थापीत केली थंयसर कशें देवान एक सभा वाडयली देवान कशें मनशांक थंयसर दिले देवान कशें उत्तेजन केलें आनी थंयसर सभा वाडचे खातीर कितलो तेंप सांपावलो थंयसर रावलो तें सकड आमी पळयलें आनी निमाणें आपोल्लोस आनी हेरांची ती सेवेंत देवान दवरलेल्या विंगड सेवकांक सांगता ते कसले एक अन्योन्यता आनी ते टिचेबल स्पिरीट आसलें आनी तरबेत दिवचें सिनियरांनी कशें त्या उपरांत आयिल्ल्यांक तरणाट्यांक कशें उत्तेजन करिचें तें सकड आमी पळयलें तांचे मदें कॉम्पिटिटीव स्पिरीट नातलें कॉम्पिटिशन नातलें बगार तांकां कळीत आसलें तें एक आशिर्वाद जावचे खातीर तांकां सकडा मुखार ताका लजेक पडोवंक ती करनात बगार ताका एक आशिर्वाद जावन ताका आणकी उत्तेजन करून ताच्या सेवेंत आणकी बळिश्ट जावचे खातीर आपोल्लोक ती तरबेत करतात तांचे मेंटर जाल्ले बरी जावन रावतात आनी ताका रिलीज करतात तशेंच आमी आमच्या की चड व्हड एक सेवा या देवान दिवन हाडिल्ल्यांक ती ल्हान प्रायाचीं जावयेत तांकां आमी कशें आशिर्वाद जावचें कशें तांकां तरबेत करचें तांकां देवान वयर उखलता आसतना आमी इनसेक्यूर जायनासतना वा आमकां आमच्या की चड ती तांकां चड नांव येता जावयेत मुखार म्हणलें तसलें भिरांत नासतना आमी सकड देवान दवरलेल्या त्या जाग्याचेर आमकां खंयचें देव दिता गी तें मात्र आमकां मेळटा आनी तांतूं आमी दादोसकाय पावोन एक सांगाता सेवा करची सांगाता सभा बांदची तसली सांगाता एका कुडीचे सांदे जावन आमकां करूंक आसलें तांतूं आमी सेक्यूर जावन आमी भिरांत नासता आसतना आशिर्वाद जावन रावंक आमी शिकल्यार आमी देवा थंय परतें एक प्रभाव घालचें तसलें आयदान जावंक पावतलें हांव म्हणल्यार उतरां सांगाता हांव ही स्टडी हेची आखेर करतां आमी मागणें करया मोगाळा सोम्या ह्या तुज्या उतरा खातीर कोरिंत त्या सभे खातीर कोरिंतांत कितें सकड तुवें मुखार थंयसर व्हड संगती केल्ले सांपावलो थंयसर कसो पावलो सांपावलो ताणें बरोवचें बरी त्या पत्रांत बरोवचें बरी हांव तुमचे मदें आयलें ते दडा एक अस्कतकायेंत आनी कांपोवन म्हणलें बरी आसलो पूण तुमकां हाडिल्लें तें उतार हांवें तें एक भोव बोळवंत आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत म्हणलें तो सांगा लागलो की तें आनी थंयसर त्या सभेंत कसली कितली पुरात देणी थंयसर आसली पूण कितें उणेंपण आसलें तें सकड आमकां वाचूंक मेळटा पूण हांगासर ते सभा स्थापन करतना जाल्लें आमी पळयता पावला थंय आसली ती एक बूक आनी ताण तुजी सेवा करचे खातीर तेय आमी पळयता तातूंत आमकां एक उत्तेजन आमी घेता आनी आमचे थंय तसली एक आशा तूं दी म्हूण आमी मागता सोम्या आनी आमकां तुवें दाखोवन दिवची ती सतां आमच्या जिवितांत खंयची ती लागू करयेत आनी ती एप्लाय करयेत आनी तातूंत हांव कितें शिकयत आनी तें करूंक आमकां हर एकल्याक तूं शिकय सोम्या
आनी तूं हांगासर आसली सर लिसांवां विंगड लोकांक विंगड लिसांव आसली लिडर्सांक आसली सतां सुवार्ता दितल्यांक सतां ती सकड आमकां पळोवंक तूं साध्य कर आनी तुजे तावन आयकोवचें तसली ते कान आमकां सदांच आसूं दी त्या दाळा आमकां सुवार्ता करता आसतना निराशा जाता आसतना आमकां धैर्यान ती सुवार्ता मुखारसून व्हरूंक आमकां सेवा मुखारसून व्हरूंक आमकां धैर्य मेळोवंक आमकां साथ दितूं कर आमच्या सांगाताय उलय सुम्या आमच्या रातीच्या वेळाचेर आमचे कडेन उलय आमी आराधन करता आसतना आमचे कडेन उलय मागण्याच्या वेळाचेर आमचे कडेन तूं उलय आमी न्हिदल्ल्या वेळाचेर उलय दर्शना मुखांतर उलय आनी आमकां तूं बळवंत कर आमकां तूं उपयोग कर आनी आमचे कान आनी किसड सूक्ष्म तूं कर तुका तुजो ताळो आयकोवचे खातीर आनी तुजें तावन घेवचे खातीर आनी आमकां तूं उत्तेजन कर सुम्या हांगासर आशिल्ल्या हर एकल्या खातीर तुका अर्घ दिता तुजें आशिर्वाद आनी समाधान आमच्या हर एकल्या सांगाता आसूं दी हर एकल्या सोव्या आसूं दी आमकां तूं बळवंत कर ह्या सभेक आशिर्वाद कर आमकां वाडवळतून दी आमकां सभा पावलान ह्या हेरांनी कशें ते गेले गी तशें ते सभा स्थापन जालो गी तशेंच सोम्या आमकांय ते एक भाग तूं दी उज्जीवंतांनी कशें पळयलें गी तशेंच आमकांय पळोवंक तूं साध्य कर सबार जण तुजे थंय येवचें पळोवंक तूं साध्य कर तुका आमचे थंय आनी आमचे मुखांतर महिमा जावं दी मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन आमेन